म्हापशा सरकारी ऑफिसरांनी पावसा आदली कामां पूर्ण केली नात. खास करून इलेक्ट्रिसिटी विभागान फकत 40% पुराय काम जालां हें मानून घेतलें. मार्केट आनी खोल्ले डिसिल्टिंग चल्लां अशें म्हापसा पालिकेच्या एक्टिंग चेअरपर्सनान सांगलें. म्हापशेच्या सगळ्या सरकारी डिपार्टमेंटाच्या ऑफिसरांबरोबर आमदार जोशुआ डिसोजान मिटींग घेतली. बसकेक म्हापशेचे नगरसेवक, पालिका इंजिनियर हजर आसले. पावस तेंकलो तरी बरीच कामां जाग्यार पडपाची आसात. पोरू कांय कडेन उदक रस्त्यांचेर येयल्लें. पोरूचे घडणुकेन शाणें जावपाचें शाणेपण अजूनय WRDन दाखयलें ना हेवूय नगराध्यक्षाचे उलोवपांतल्यान दिसून येयलें. बैठक जाली, कितें म्हत्वाचो निर्णय घेतले आनी कितें लोकांच्यो अथवा नगरसेवकांच्यो समस्या आसल्यो. पावसाळ्याची आयज प्री मॉन्सून मिटींग हांगा चेअरपर्सनाच्या कॅबिनान जाली. हांव आयज एक्टिंग चेअरपर्सन आशिल्लो आनी सगळ्या डिपार्टमेंटाच्या ऑफिसरांक, आमदारांक आपयल्ले की पावसाळ्याची हें घेवपाक आढावा घेवपा खातीर आपयल्ले, कळ्ळें न्हू. सो वॉटर रिसोर्सीस डिपार्टमेंट, डेप्युटी कलेक्टर, पब्लीक वर्क डिपार्टमेंट, वॉटर, रोड, हायवेच्यो देन फायर एमर्जन्सी सर्वीस, म्हापसा पुलीस स्टेशन PI, म्हापसा पुलीस स्टेशन, ट्राफिक सेल तेंचे वेलकम केले आनी तांकां आनी आमचे नगरसेवक आशिल्ले, आमचे इंजिनियर म्युनिसिपालिटीचे आनी पावसाळ्याची जे प्रॉब्लम जाता पळय तेचेर आमी विचार विनय केलो आनी नगरसेवकाचे डिफिकल्टी विचारले आनी तांकां ऑफिसरांक सांगलें की एकट्याक विचारले कोण इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट साव्यो इंजिनियर आशिल्लो, ताका सांगलें की पावसाळ्या पयलीं झाडांचे आनी तुमी कितें तयारी केल्या काय म्हणून. ताणें सांगलें की आपूण ऑलमोस्ट 40% काम केल्लें आसा आनी तें कितें ट्रिमींग बी आसा किंवा व्हडलीं झाडां माड बी आसा पळय तें आमकां परमीट करचें डेप्युटी कलेक्टरान ती कट करपा खातीर. तें जाल्या नंतर मागीर वॉटर रिसोर्सीस आसा पळय तेंचे WRD तेंच्यांनी तांकां जे मेजर नाला आसा पळय तांकां प्रायोरिटी बेजीर घे म्हटल्यार पावस येवच्या पयलीं करपाक जाय. नाजाल्यार लास्ट इयर जशें हें जाल्लें भरलेलें आनी उदक भरून रस्त्या वचून येताले पळय ती तेंच्यांनी प्रिकॉशन घेवपाचें आनी ते वॉटराचे एक्झीट आहा ते बरे भशेन करपाचें. ज्या जाग्यार कमी दबाव आसा ते एक आमची नूतन निचलकराची कंप्लेन आशिल्ली की आमकां कमी दबावाचें उदक सारकें येयना. सो PWDच्या इंजिनियरान सांगलें की आमी ती हें करता, कंप्लेन फुलफील करता म्हणून. आनी ओवरऑल आमचें जें डिसल्टींग आसा पळय तें आमी स्टार्ट केलां. आतां सद्याक मेजर म्हणटा तें मार्केटान स्टार्ट केलां आनी खोर्ले सायड आसा पळय ते 3-4 वॉर्ड आसा पळय थंयसून स्टार्ट केलां. म्हणजे आतां घेतला खंयसून वयरसूनच घेतला सो दॅट तें क्लियर जावप, उदक अशें वयरसून येता न्हू तें क्लियर जावपाक जाय. ऑलमोस्ट ह्या वर्सा अर्ली प्रिकॉशन घेतला आनी म्हाका दिसता की बरें जातलें की अशें फ्लडींग जावपाचें कमी प्रमाणांत जातलें. Yes.